असता त्यांना आम्ही हिंगा सांग तिका चोड मारताली हे तरी दिसत पडला ग्रीनरी पळय न्हू तिंगा आणि तिंगा रावताले आणि एक हद्यावर रेस्ट घेताले आणि पोतून येताले. उदक कितलें देखून आसतालें हे उदक हायटीन पळय जाल्यार फुल म्हणजे तुझ्या एक माड वयर इतलें उदक आसतालें. लास्ट आतां 2 महिने पयले म्हणटा हाली केला आसता त्यांनी पळय होगले खातर काढले न्हू तेका लागून खातर काढले आणि ते जिरोंक लागले उदीक सिपेज जाले ते होय नाजाल्यार आदी वयर पावताले पण फातर काडले जाल्यार एका दिसाचें कांय काम आसचें ना न्हू. त्याने खूब तेंप केला हिंगा कित्याक ते होगले त्यांनी कांठयो बाग घालून झाडां घालून कोणाक घेवंक दिनाले हे बाग घेवन येताले हूंय सूर्य वरयो घेवन येताले फातर मारताले कोणाचेर आणि वाट आली पळय हिंगा सकल वाट आली बेश्टी वाट चलपाची आणि एक ते हाडच्यान आता आमी येयल्या पळय ते हाडच्यान ती वाट पळय आसा ती उतरवा आमचो उतारो ऑटोमॅटिक ऑटोमॅटिक भायर वयताले. सो आयज तुमी आमदार हिंगा आसा आतां ते इतलें सांगता सो हातार मारताले वाट बंद केलेले हे सगळे आतां फुडलें कितें आसता तुमचें आतां आज देव आता तो सांगता न्हू हिंगा न्हू आदी न्हू खूब आदी हिंगासर होतो बांद मोडपाक केल्लो हिंगा मान आयला आनी हिंगा मोडपाक केल्लो आमी न्हू एक ट्रेंच मारलेलो तेन्ना मागीर WRDची एक केस जालेली आनी केस सान मागीर ती हांव काजून घातलेली कमले न्हू तेन्ना सान मागीर हे कितें वताले लोकांक बसत आयताले कमले न्हू आतां अशें लोकांची अशें कंप्लेनी सद्याक तरी म्हाज्या फुड्यान कोणी येवंक ना कमले न्हू आनी हे पळय आतां केलां न्हू हें जाल्यार हांवें अशें केन्ना पळोवंकूच ना इतले हाली मेरेक अश्यो आनी कितें ती आतां दिसता पळय मेरे वा तुम्ही पयल्या रे मेरे पयल्या का ना हे आता केले तेणी हे सुकले न्हू लेबर घालून तेणी ते मेरे धायले आता हे धायला शेत काय म्हणून हे दाखोवपाक केला पूण हे पुरवताचे सारखे ह्या हेजेर न्हू आमची आख्खी शेतां रोयताले लोक बायगण करताले 4 हांब्यांनी पासून जाताले आयंगोडे म्हणटा ते 4 हांब्यांनी पासून जावपाक हेंचे शेत आहा हेंच्या शेताक पासून आमी चोरी पावयलेले ही पडटा आतां बायगण रोवपाक आता हे आता कोणी केला न्हू हे सारखे व्हेरी बॅड केलेले आनी हे सारखे न्हू हे जाला आमदार बाब आता हांगासर जे उदक आहा पळय हांगा दिसता की तेका झरे आहा उदक भरता सो हे डेली हिंगा कितें जाला न्हू आतां आमकां इन्फॉर्मेशन मेवला ते हिसपान आतां आमचो बाब आतां हिंगा आहलो ते हिंगा आहलो तो सांगतालो की रातचे सोडटाले म्हणून उदक डेली सोडटाले रातचे डेली सोडटाले म्हणून आतां तुमी तांकां कितें तरी एक्सेस आहा जाय कडेन वचपाक एक तिंगा पोंच्यातल्यान एक वाट आहा नाल्यार वयल्यातल्यान तेंकाणी एक जाय आसतली घालपाक कमी न्हू तें इन्वेस्टिगेशन आतां करून हें बंद जावं तें फुडें आतां आमी फुडें प्रिवेंट करपाचें कितें जावपाचें आहा तें कमी न्हू आनी हेजेर एक्शन जावं जाय कोणें कितें केलां तें आनी गेले पाट पळय कोणें पळय ती चोरी मारलेली न्हू तेच मनीस तें करपाक इनवॉल्व आसतले ओके आनी हो पळय उतारो आहा न्हू हो उतारो कित्याक बांदलेलो आदल्यांनी उमक्या एका लेवलाक पासून उदीक पावतालें तेज्या वयर पावतले न्हू जाल्यार ती उतारांतल्यान भायर वयताली म्हज्यो बांद घोट उरपाक कमलें न्हू आतां त्या उताराचेर पांती घरां बांदल्या ती उताराचेर घरां बांदूंक जायना कशीच जायना कमलें न्हू कोणाकूच रायट ना दिवपाक इलेक्ट्रिसिटी कनेक्शन बीन कशें येयलें तेका तेंकां बरें म्हणल्यार रायटूच दिले कोणे पंचायतीन आतां ते खबर काडूंक जाय कोणें केलां ती सो तुमी डिमांड करतले ते सगळे कनेक्शन बीन गेले डिस्कनेक्ट पाटी आमी उलयलेले अशेंच तें बंद करचें म्हणून कित्याक उताराचेर कशी घरां बांदूंक जायना उतारो तो कित्याक तूं फाल्यां तो उतारो तूं माती घालून तूं पॅक करशी न्हू जाल्यार उदीक सारकें वयल्या लेवलाक पावता आनी आख्खें मोडून वयतलें कमलें न्हू ताका लागून उताराक हात लावंक जायना ओके ताका लागून पंचायतीन तेजेर एक्शन घेवंक जाय गेले फाटी हांवें सांगलेलें तेंकां तिणें आयकोंक ना हांवें उरलेलें तेंकां आतां आनी एक फावट सांगता तें ओके ऑफिशियल बाबा स्पेशली ऑन दीस इशू आतां तुमी पळयला यू आर द रायट पर्सन टू टेल अस अबाउट दीस हाव सिरियस कॉन्सिक्वन्सीस हेजेर हें जालां म्हणून जावंक शकता हे गोवोरमेंटाच्या ताब्यान आसा आनी दुसऱ्याक हेजेर रायट आसा अशें करपाक कितें एक्झॅक्टली तुमी सांगा As a water body, no one should sabotage, and this looks like a case of that for depriving the people of much needed water for irrigation. Now, as we have noticed, there are some these which can be controlled, some loopholes in the secure system which is there near the gate. So some say that the opening, as MLA has pointed out, that opening is there. And other things, we will all put it in a report to our higher authorities to take the next step for safeguarding the water in the. But investigation will take place on this. Investigation is done from the police point of view because the already a complaint, as I have heard, is done by comunidad to the police station. So, tanche tuntlan kide whatever they find.
तांचे reports आमी will await for their reports. Besides that, today, as per our site visit, we will also bring out what is the situation at the site. And we will apprise the higher ups and we'll wait for all this So what directions. what is the situation at the site you feel? तुम्ही पहिला किती दिसता आता? The water has seeped out of the lake. And Maybe done intentionally by somebody? Huh? Intentionally. केला कोणी? Because for the last 5 years there was no issue of seepage. So you agree that it is done intentionally? It is. Because Makasa, even if there is a seepage, say by March, April, थोड्या तरी उदक देवंक जाय. That is a natural way. I mean, for the water body to seep, ताका time लागतो. But what has happened has not happened in the last 4-5 years. Oh. Last 4-5 years, water was impounded. So when to certain there were directions from the High Court asking us to repair the valve or Correct. put a valve. That time we had put. So since 2017-18, there was no any untoward incident at the lake. Would you bring this to the notice of the High Court now? What has happened? Because this is a serious offence. Because we were not the party at the High Court. No, but even there then, is because there is this. voluntary, already, I think there are some. What फाल्यां government समज approach party some government has to reply on this. So there are some bodies like the Comunidad or Wetland Authority who are now directly a party to this. Correct. So I think they will also be making some this in this direction. So if this is done, amka directions made, and we are definitely, as we had done earlier, we will take up whatever directions are there. आणि हे एकल्याचे कांय काम आसचें ना. सो तुमी कोण आहात तेंचे इन्व्हेस्टिगेशन करूंक मागतले So सगळ्यांचे. it is very difficult to pinpoint who has done it. Yeah, So let us wait for the police to do their criminal investigation part, and let us see. One side your government or your minister talks about constructing dams, धाकटे उदक सेफ करपाक. हिंगा पळय जाल्यार तुमी उदक माझे ते नाच कोत्ता कोण आनी तें जाल्यार सोडटा. What do you have to say on that? See, I think they have used a cover of monsoons and whoever has done, because there was seepage in the channel already. So using that, they have very cleverly moved on to drain the water. आणि आमकां तरी हांगा because of certain reasons we cannot, of restrictions, we could not come to this part of the lake. So आमचे चडशे येयले जाल्यार ते सायडीक येताले, but we used to always notice the seepage. So maybe that was one reason we could not, department itself could not find. So, but was that really a seepage or the valve So was there are loose two or things which purposely are done? happening, because we see a lot of vegetation in the embankment. So there is a natural seepage which cannot be cancelled out, and other part which is like, otherwise this water, if it has remained for 4-5 years without draining, so there is another element which points to a human Error. what you call conspiracy. कितें तरी आसा. तूं म्हणटा पळय तो आमी सगळे म्हणटा उदक इम्पॉर्टंट सगळे उदक सांबाळूंक जाय म्हणटा. हिंगा कोण उदक नाच कोता कितें तुमकां दिसना? वॉट इज युअर मेसेज टू देम? कितें काय म्हणून? Should not happen. Such things should not happen. Because ना हिंगासर आतां स्ट्रिक्ट एक्शन जावंक जाय जालेलें. this water is supporting a lot of Correct. cultivation, biodiversity. So what has happened is a very wrong way. कित्याक त्या टायमार न्हू ते वाल पासून रिपेर करपाक बीन हाडले आणि हिंगासर कमल्या न्हू. आनी तेन्ना आमचे खुबशे गांवचे भाव न्हू हिंचे खुबशे आतां फादर हाडलो मातसो आत्रूज हाडलो, ते तशें हेल्था पासून हाडले. तेंच्या मदें तेणी ते मागीर कोर्टांतल्यान वचोन ऑर्डर हाडली आनी ते रिपेर करून गेल्ले एज पर कोर्ट ऑर्डर. आनी तीच कोर्ट ऑर्डरी प्रमाणे आतां हें पत्ते करया. something, yeah. कितें तरी तीच कोर्ट ऑर्डर घेवन हें सारकें करपाचें, कित्याक हे पासून Actually, पयलीं आमचो in 2009-10 we had a very good project for the embankment, मागीर हें बी खूब आशिल्ले improvement. Now since this comes under the jurisdiction of the government, would you ask the police to keep a vigil on this now? Because आतां फुडें कितें जावंक उपकारना म्हणून अशें तुमी बरयताले वो स्टेट वेटलँडाक सांगताले. We can write, and we'll also make a copy to wetland authority to pursue this, because now also I think they have done, they are in the process of doing this village development committees, which will have a big hand in this, in the development of the. आणि एक म्हणटा पळय ते की सर जनरल क्वेश्चन जाता
वाय द ऑफिसर्स द डिपार्टमेंट ओनली वेट फॉर आमदार सांगपाक कोणाक 2 महिने चलता तुमकां काय खबर ना उदक येता कशें सर हे आमचे रातचे गजाली रातचे देखून जालें कोणान पण कानान घालूंक ना सर तुमच्या वो कान तुमकां नदरे काडूंक ना मेळ्ळा तेसपान न्हू आतां आमकां इन्फॉर्मेशन मेळ्ळा तेसपान रातचे सोडटाले काल पासून राती सोडला तुमकां केन्ना गमलें सर लास्ट दिस वी केम टू नो ऑन फ्रायडे 2 महिने चलता आनी नो वॉटर सोडटा ते आमकां खबर नाशिल्लें नाशिल्लें. वी वर नॉट अवेअर ऑफ बिकॉज वी यूज्ड टू ऑलवेज सी देर इज सिपेज इन द चॅनलान सिपेज आसताली दॅट इज आमचे तर पावसान चोरी येवन ते सगळे असतात येवन पळोवन असतात सो तुमचे विजीर आसता चॅनल हय तशेंच न्ही सगळे जायते लेक्स आसा आमचे कडेन करेक्ट दॅट्स रामोलीन लेक आसा दॅट ऑल्सो वी आर लुकींग आफ्टर म्हणजे ताकाय अशे गेटी आसा लॉट ऑफ थिंग्स आसा बातीन लेक आसा आमचे एकेच कडेन नदर आसना वी आर एवरीवेअर पूण नदर आसतना उदक चोरून घेवन गेलें सर सोडलें न्हू मागीर कितें करया वी कुड नॉट सी वॉट हॅपन्ड इन द लेक इन द चॅनल आतां तुमी पळयलें न्हू उदक येलां म्हणून तुमचें ओके आतां फुडें प्रिव्हेंटीव आतां तें घेवपाचें आतां एक जालें तर आमकां गमलें खंय जाता ती गमलें प्लस हिंगा आता आमचो आमदार आमच्या सांगाताक हा आमकां भिरांत ना आनी हे कोणाकूच मेवपाचें ना ऑफिशियल आहा मरे बराबर आ ऑफिशियलूय आसतलें मरे ते मागीर आमच्या आमदाराक पळोवन दी न्हू कितें पूण गांवचो लोक हे कोणूच सोडचो ना हे गांवच्या लोकांचें हें सगळें एकल्याचें न्हू एकल्याचें न्हू हा पुरोजो आमी हिंगा येवन नाल्या आमी ते उदीक व्हरोन घरा ते मोडकेन घालताले ओके जाणा तूं आदीं न्हू मोडकी आसताली धाकटीच ती मातयेची हिंगा सावन न्हांवन आमी वताले हांदार मारून आम्ही क्रॉस करताले क्रॉस सगळे करताले आतां आमचो आमदार हा आमच्या सांगाताक आमकां भिरांत ना ओके भिवपाची गरज ना भिवपाक आहा रे तूं म्हणटा पळय तो भिवपाची गरज ना तुका कितें तूं पळय हें पळय बांदलेलें न्हू हे आदी ट्रकान आनी हेतून बांदूंक ना हें गाड्यांनी हाडटाले लोक आदी हें पळय बांदलां ते गाडे घेवन येताले गाड्यांनी माती घालताली फातोरबा गाड्यांनी हाडटाले त्या टायमार गाड्यांनी बांदलेली आमने न्हू हें आमचे आदले पुर्वजांचे ओके आनी ती सांबाळपाची आमची सगळ्यांची ड्युटी आमने न्हू आनी आमकां हें अशें जालेलें नाका आतां हेजेर स्ट्रिक्ट एक्शन जावंक जाय ओके